म्हत्वाच्या वितरावणेंत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक, म्हज्या सगळ्या भयणीक परतून एकदां नमस्कार आनी येवकार. आयज बुधवार 12:05 हो वेळ आमच्या स्टुडियोंत आसात. लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळी खातीर आयच्यो मुखेल सोयऱ्यो सायोनारा तेलीस लाड, आदल्यो जिल्लो आनी सत्र न्यायाधीश. आयचो विशय आसा बायलांचें सशक्तीकरण आनी आव्हानाक फुडो. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. आयकप्यानो, खूब प्रश्न आमकां आयिल्ले आसात. तरी लेगीत तुमकां जर कितेंय प्रश्न कसल्याय विशयावेले अर्थात कायद्याच्या विचारपाचे आसत जाल्यार तुमच्यांनी फोन करूं येता 0832224457 आनी 0832242185. चलात तर संवादाक सुरू करुया. आमच्या स्टुडियोत आसा एक प्रसन्न अशें व्यक्तिमत्व सायोनारा तेलीस लाड. नमस्कार मॅडम, येवकार. Thank you so much. It's my honor to be here with all of you today. एक्चुली मॅडम, आमकांय बी खूब खोशी आणि अभिमान भोगता की इतल्या सगळ्या मळांचेर तुमी कार्यरत आसून सुद्दां एका म्हज्या मॅसेजीक तुमी म्हाका हय म्हळें. सो आकाशवाणी परिवार आनी म्हजे सगळे आयकुपी तुमकां धन्यवाद दितात. मॅडमीचे आयकप्यानो डेजिग्नेशन सांगपाचें आसत जाल्यार त्यो आदल्यो जिल्लो आनी सत्र न्यायाधीश, तशेंच फॉर्मर मेंबर सेक्रेटरी गोवा स्टेट लिगल सर्विसीस ऑथॉरिटी, फॉर्मर प्रेसिडेंट चिल्ड्रन्स कोर्ट फॉर द स्टेट ऑफ गोवा, तशेंच लिगल कन्सल्टंट आनी मिडिएटर. मॅडम, तुमचो बायोडेटा हांव म्हज्या आयकप्यांक सांगताच, पूण म्हाका अशें तुमकां कार्यावळ सुरू करतना तुमकां एक विचारचेशें दिसता. म्हजो सदांच पयलो प्रश्न हो आसता की तुमी कायद्याच्या मळार कशी आयली? Actually, हांव भितर सरपाक नाशिल्लें इंटू दीस फील्ड, लिगल फील्ड. इनफॅक्ट हांव पयली एडवोकेट आनी निमाणी एडवोकेट, ऑल्सो जज, फर्स्ट जज एंड द लास्ट जज इन माय फॅमिली. सो हांव कशें भितर सरलें म्हणून इट वॉज बाय एक्सिडंट. Actually, I would have preferred to be an actress, and I had opportunities to join films, but because parents were not very supportive, तांकां आवडनाशिल्लें की हांव फिल्म्सान वचपाक ट्राय करता म्हणून, आनी म्हाका आवड आशिल्लें म्हणून. सो आय ऑप्टेड फॉर द नेक्स्ट एज दीस कायद्याच्या. मॅडम, तुमचें एक कौतूक म्हळ्यार तुमच्या आवय बापायक आवडलें ना आनी तें तुमी केलें ना. अशें आतां जायना न्हय? Yeah, you have to respect them, no? Exactly. आनी जेन्ना आवय बापायचे आशिर्वाद आसतात तेन्ना आमचें आपसुकूच सगळें बरें जाता. आनी ताची एक देख म्हळ्यार तुमी आनी तुमचें जिवीत. मॅडम, तुमचो बायोडेटा म्हज्या हातांत आसा, खूब व्हडलो आसा तो. हांव मदीं मदीं तुमची वळख करून दितां, पूण आयकप्यानो, तुमकां थोडे भितर तांच्या कार्याची वळख करून दिवपी जाल्यार तांणी ह्या सगळ्या कायद्याच्या मळावेल्या कार्या सांगाताक तांणी 3 पुस्तकां बरयल्यात. माय कलेक्शन्स, चियर्स, लाफ आउट लाऊड आनी कनेक्टिंग टू सर्व लिगल सर्विसीस, अ मेमॉयर. मॅडम, तुमी ही सगळी पुस्तकां बरयल्या. हांव तुमकां फुडें विचारूनय आमकां खूब प्रश्नूय आयल्या की तुमी इतलें सगळें करून लिखाण केलें, तुमी गायतात, तुमी अनेक सामाजीक कार्यांनी आसात. पूण म्हजो पयलो प्रश्न, मॅडम, जेन्ना आमी ह्या कार्यक्रमाची आंखणी करताली तेन्ना हांवें तुमकां विचारलें की टॉपीक आमी कितें दवरुया, तेन्ना तुमी सांगलें आयचो विशय बायलांचें सशक्तीकरण आनी आव्हानाक फुडो. हें टॉपीक तुमी कित्याक घेतलें मॅडम? कित्याक म्हाका दिसता की देर आर लॉट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज गिवन बाय दी गव्हर्मेंट, लॉट ऑफ पॉलिसीज. स्टील बायलांनी फुडें येना, फुडें येवपाक जाय. सो कितें ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटा पळय, विमेन हॅव टू टेक दी ऑपॉर्च्युनिटीज वीच कम देअर वे. पण कितें आसता, आय फील दॅट स्टील दी विमेन आर नॉट कमिंग फॉरवर्ड, whether it is their legal rights, whether for their economic rights, even sometimes education asta pay थोडे जाण लायक एज आय वॉज अ प्रेसिडेंट ऑफ द चिल्ड्रन्स कोर्ट, आय कॅन से दॅट थंय भुरगीं मोगान पडटा, शिकत ना, दे लीव देयर स्टडीज मदींच सोडटा. कित्याक मोगान पडून मागीर ते धांवतात, मागीर लक्ष घालना अभ्यासाक, आनीक मागीर कितें जाता, दे डोंट गो ऑन दी प्रॉपर ट्रॅक. सो
they should study, they should give importance to education. So that is why I thought that this is a very good topic, though there is a lot of empowerment awareness being created. But still I thought that we need to have this empowerment of women, so that they know that they have got legal rights asता तांकां, economic rights आसा, and they should take this opportunity. And of course there are चॅलेंज सोसायटीचे वयल्यान चॅलेंजी आसता, मागीर घराचेर सुद्दां चॅलेंजीस आसता, समटायम फॅमिली इज नॉट सपोर्टींग. सो वर्क ऑल्सो ऑपॉर्च्युनिटीज हॅव टू बी गिवन टू देम, and they have to take this. That's why I thought that this women empowerment and overcoming challenges is a very good topic. मॅडम, खूप महत्वाचे असे हे टॉपिक तुम्ही ताजे चूज केले. अनेक प्रश्न म्हाका कशे विचारचे ते कळना, पूण मॅडम अशें म्हणुया की ह्या सशक्तीकरणाचें म्हत्व कितें? The importance is that we need to understand that women are not weak. बरोबर. कितें आसता, रायट फ्रॉम बिगिनींग अशें आसतालें की बायल ओर विमेन आर वीक, तांचे कडेन जावपाक ना. पण कितें आसा आतां पळय, earlier there was this notion that the girl or the women, they have to be cared for, protected by their father. मागीर कितें, that they should be supported, protected again by husband. पयलीं आवयचें घर, मागीर घोवाचें घर. हय, मागीर your son has to protect. So always somebody is protecting the women. So they are not being given the freedom to explore the possibilities, to work, to see. In the past very few women would go out to work, no? Barabar. But today we can see there are a lot of women working and standing on their feet. They are economically independent. आणि मॅडम, तुम्ही जशी कार्यावळीची सुरवात केली की हय. पयलीं म्हणजे शिक्षण गरजेचें, हय, ताज्या नंतर आपल्या पांयार उबें रावून आपणें स्वता कमवप हें म्हत्वाचें. Very जाल्यार important. मागीर सगळी फुडली वाट आपसूकच ही जाता. सो अशा तरेचें हें सशक्तीकरण खूब म्हत्वाचें. मॅडम, प्रोत्साहन दिवपी घटक कितें ह्या सशक्तीकरणाक? सो म्हणजे मॅडम, आतां आमी कशें तांकां फुडें काडप? तुमी म्हळें की अनेक हें आसा, तांकां तांच्या खातीर सुविधा आसात, हय, गव्हर्मेंटाच्यो हय. स्किम्स स्किम्स आसता. त्यो कश्यो तरेन त्यो एक्चुअली कार्यान्वीत करप? कितें करपाचें? सो कितें आसा, देर इज लॉट ऑफ अवेरनस इज रिक्वायर्ड, लॉट ऑफ सपोर्ट. म्हळ्यार फॅमिली सपोर्ट आसपाकूच जाय. आसपाकूच जाय. फॅमिली हॅज टू सपोर्ट. ही जागृताय कशी जाता? See- वेगळ्यो वेगळ्यो सुविधा आसा. आतां म्हणा तुमी, तुमचें उत्तर जर अशें आसत जाल्यार वेबसायट आसा, हें आसा, पूण सगळ्याच बायलांक ती दे आर नॉट लिटरेट इनफ इन हय. दॅट. आणि समजा कोण शिकल्या जाल्यारूय सुद्धा ती तितली टेक्नॉलॉजी ही फ्रेंडली आसना, जाल्यार मागीर ही जागृताय कशी जाता? There are different agencies, there are different NGOs. Okay. Government is having a lot of awareness sessions. Then the Goa State Legal Services Authority, they hold awareness sessions. So people should go. The ladies, or see, I will even say others. It's not. I'm not restricting myself only now to women. The people in general should take the benefit of this awareness. Now, when I'm speaking about legal services and the empowerment of the women, ते कितें करपाक जाय? आतां प्रत्येक कोर्टांनी न्ही लिगल सर्विसीस ऑफिस आसता. आतां हे चडशे बायलांक खबर आसपाक ना, बट दे शूड अपडेट देयर लिगल अवेरनस ऑल्सो. आतां बायलां खातीर मुफ्त वकील मेळटा. हे कितल्या बायलांक खबर आसता? केन्नाच म्हाका दिसता खबरूच आसचें ना. ते खातीर सो देर इज अ फ्री लिगल एडवोकेट given to the ladies. Okay. And there is nothing like what status or your economic standard. No. It is for anybody. Okay. Only you have to be a woman and you are entitled for free legal services. You don't have to pay. आदवोगादा कांयच दिवपाक गरज ना. कितें पेमेंट ना आदवोगादा दिवपाक. मॅडम, आणि हे पण गव्हर्मेंटनी
तांकां पयशे दिता एडवोकेटाक. गव्हर्नमेंट पे करता. हय. समजा आतां म्हाका कितेंय तरी म्हणजे एक समजा हय. म्हाका म्हणजे एक आपत्ती आयली, हय. समजा फॅमिलीन म्हाका भायर काडलें हय. किंवा कितें काडलें किंवा म्हजो मनीस गेलो, जाल्यार हांवें तशें अप्रोच करून मागीर गव्हर्नमेंट म्हाका वकील दिता, कितेंय आदार करपाक तुका फ्री मेळटा. ओके. आतां हे एडवोकेट जे आसा ते प्रत्येक कोर्टान इम्पॅनल्ड आसा. ओके. पूण तुजी केस आतां म्हापसा आसा जाल्यार तूं म्हापसा कोर्टान वच आनी तांकां सांग की म्हाका आदवोगाद जाय केस मांडपाक या तो डिफेंड करपाक केस. ओके. जाल्यार एप्लिकेशन बरोवन दिवपाक जाय. तूं दोतोर आसूं, हांव सुद्दां म्हाका जर जाय जाल्यार आय ऑल्सो कॅन टेक द बेनिफीट ऑफ फ्री लिगल एडवोकेट. सो मॅडम तुमी इतली सगळी म्हायती दिल्या ताजें एक ल्हानशेंच सार करत जाल्यार आमी स्वता अपडेटेड रावपाक जाय. येस. आमचें तोंड उगडूंक जाय. हय. कित्याक खुबश्या लोकांक अशें दिसता की ना आतां हांव कितें करूं, कितें म्हाका करूं? लोक कितें म्हणटलो. How? This is correct. Many people, what happened, many ladies and all, they don't want to go to the court. कित्याक फॅमिली सपोर्ट करना, कित्याक वता कोर्टान नांव पिड्यार जातलें आनी मागीर तुजें सगळें कळटलें the woman is stigmatized. So what happens, it is difficult for the lady to move forward. So she just remains like that. So what म्हाका कितें म्हणपाक जाय की ना फुडें सर, fight for your rights, but of course at the same time I say don't put false cases. बट खूब म्हत्वाचें. कित्याक आज न्ही खूब कडेन अशेंय जाता की एक बायल मनीस आपूण बायल म्हणून मागीर ती कितें करता अशेंय येता, मागीर ते फॅमिलीचेर जावं रिवेंज घेवपाक या कितें, पूण तें करप न्ही. इट्स नॉट गुड. इफ यू रियली हॅव अ प्रॉब्लम, प्लीज गो अहेड अँड फेस इट अँड फायल द केसीस इफ रिक्वायर्ड. मॅडम म्हाका न्ही एक फोन आयिल्लो, त्यो विचारतात आपलें नांव सांगू नाका, तांचें लग्न जालां आनी शी हॅज लॉस्ट हर हजबंड. ओके. आनी तांकां भुरगें ना आनी तिच्या घरची म्हणजे आवयची लोकां ताजें परत लग्न करपाक सोदता. सो त्या बायल मनशेक विचारपाक जाय की आपलें जें पयलींचें लग्न जावन तिचो घोव गेला खंयच्या कारणाक लागून, शी हॅज नॉट मेन्शन, तर ती म्हणटा की तातूंतलो आपल्याक रायट आसा तिका हक आसा 50% बिकॉज शी एज पर आवर लॉज. आवर लॉज आर व्हेरी युनीक, यू नो. इन गोवा वी हॅव द युनिफॉर्म सिव्हिल कोड अँड तिका तिजे हक if she is married under communion of assets. Okay, if she is married under communion of assets, then she is the owner of 50% in that property. 50% is her husband's and 50% share is hers. So her share is still there in that property also. So she's entitled. हो जो कोणें आमकां प्रश्न विचारला त्या ताईक अथवा दिदीक हांव धन्यवाद म्हणटा. ताणें मुद्दम आमकां प्रश्न विचारलो, आपलें नांव सांगू ना, तरी लेगीत तुजें उत्तर तुका मेळ्ळां. आनी जशें आमच्या मॅडमीन सांगलां, तुमकां जर कसली माहिती जाय जाल्यार लीगल सर्विसीस तुमकां मदत करपाक तयार आसा. फक्त तुमी कोर्टा मेरेन वचपाक जाय आनी आपलें तोंड उघडपाक जाय. सो मॅडम आमी खूब उलयलीं आनी आनीकूय आमकां खूब उलोवपाचें आसा. तुमचो बायोडेटा थोड्या भितर म्हाका लोकांक सांगपाचो आसा मॅडम. पूण तशें पळोवपाक गेल्यार सायोनारा तेलीस लाड हें नांव आमकां गोंयकारांक नवें न्हय. कायद्याच्या मळार तुमची आपली अशी एक सुवात आसा. मॅडम म्हाका न्ही 3 जाणांनी फोन केल्ले. नावेली सावन ब्लॉसम, सावड्डेच्यान विनिता सावंत आनी म्हापशेच्यान नूतन तारी. तांकां जाणा जावपाक जाय. मॅडम तांकांच कित्याक आमकां सगळ्यांकूच जाणा जावपाक जाय की एक बायल मनीस म्हणून किंवा म्हणजे एक व्यक्ती म्हणून, बायल मनीस म्हणून ह्या न्यायदानाच्या क्षेत्रांत तुमकां कसली चॅलेंजीस फेस करची पडली? Challenges what I have faced is generally what other ladies also face. As a lady and a working lady, a married lady, we have to manage. आमकां घर सांबाळची पडटा, भुरग्यां सांबाळची पडटा. ते चुकना आमकां बायल म्हणून. Though nowadays even the men help in the household. आपले म्हणून एक संवय आसता मॅडम, ते आपले संस्कार आसता न्ही की आपणें कांय काम चुकवप ना. एक्झॅक्टली. ते सगळे घरचे सांबाळपा आसता. मागीर वी हॅव टू रीड द फायल्स आसता, जजमेंट दिवपाचे आसता. सो वी हॅव टू मीट डेडलायन्स. सो माय व्यू इज दॅट वी हॅव टू नो हाव टू मॅनेज टायम. टायम मॅनेजमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. देन यू वील नॉट फेस हर्डल्स. असली अडचण येवपाक ना, बिकॉज यू शूड नो हाव टू हँडल, हाव टू टॅकल. सी वॉट आय फील इज दॅट
you choose a field of your liking, whatever you want to do, आनी तातूंत तूं एक्सप्लोर करपाक जाय, तातूंत तूं पॅशनेट आसपाक जाय. तुका पॅशन ना जाल्यार इट इज डिफिकल्ट. रोखडे हात सोडून you will just leave everything aside. So challenges are there everywhere, but it is how you overcome them. You better yourself, you take the challenges. See, you have to be resilient. Face the challenges, overcome the challenges, and magir you move forward. So my answer to this question is that just like bakiche sagle in any field, whatever difficulties the ladies face, I also had faced the same thing, but you have to overcome them. मॅडम तुम्ही म्हळे न्ही की तुम्ही रीड द फायल्स किंवा तयारी करप, पूर्व तयारी. मॅडम तुम्ही जज म्हणून तुम्ही अनेक केसीस सॉल्व केल्या आसतल्यो. येस. एक्झॅक्टली कितें फिलींग आसता? You want to give justice. And it is very important that आमची न्यायदेवता कितें म्हणटा की कितलेय दोशी सुटल्यार जाता पूण एक निर्दोशाक सजा जावंक जायना. Exactly. सो तुमचें कशें जातालें मॅडम? So we have a lot of evidence which we go through. The evidence, the witnesses come, they depose. We have to check thoroughly the law, what the evidence is before us. आणि तशें आमी मागीर judgment दिता. It is a little difficult because you have to really go through that. Because as you say, you cannot just convict any person, even if there is one person, then you're not sure if it is not proved. In criminal cases, if it is not proved beyond reasonable doubt, then it's difficult just to simply convict some person. So you have to have a very good evidence. आणि तशें म्हाका सांगपाक जाय की लोक जेन्ना कोर्टान येता, तांचे केसीस आसता कोर्टान, जाल्यार विटनसीस टेस्टिमोनी दिवपाचे आसता न्ही. खूब फावटी ते टेस्टिमोनी सारके दिना. कित्याक तांकां भंय आसता ना, तांकां कशें दिवपाक कळना, आनी त्या खातीर केस तो मातशें वीक जाता. सो इवन इफ ताजो तो रायट आसा, ताजें सत्य आसा, जर ताका उलोवपाक कळना किंवा ताजें तें मांडपाक कळना मॅडम, आनी जातात न्ही, समजा आतां हांव कितलेय बरें उलोवपी आसत, थंय त्या हातून वचप, तो जागो आसता थंय, मागीर ती शपथ आसता, विटनस बॉक्स, मागीर अशें हें जाता न्हय. ते सारकें सांगपाक जाय, डिटेलान सांगपाक जाय, अँड इट हॅज टू गेन दॅट ट्रस्ट दॅट वॉट एवर आय एम सेईंग इज प्रॉपर. सो वेन द एविडन्स इज व्हेरी गुड, वेन द इन्व्हेस्टिगेशन इज गुड, वेन एव्हरीथिंग फ्लोज नॅचरली, देन यू कॅन रियली डू जस्टिस. मॅडम फाल्यां कसलेंय काम आसा जाल्यार आज एका बायलेक न्हीद पडना, एक सर्वसाधारण आसता, आनी तुमी तर न्यायाधीश, जज. सो जेन्ना तुमी फाल्यां तुमकां तुमचो निकाल दिवपाचो आसता जाल्यार पयल्या दिसा तुमकां अशी न्हीद बीद पडटाली? Yeah, because this is a part of your duty, part of your job. So we are prepared for that. And of course, we have to go through the full file, full case laws before pronouncing the judgment. So we are ready for that, and I don't think that you really, but there may have been some cases, some sensational cases and all, where you get a little disturbed. So मॅडम, आणि एक आकर्षण आसता न्ही युनिफॉर्माचें. तुमचो एक स्पेशल तुमचो युनिफॉर्म आसता, ब्लॅक गाऊन, दॅट बँड. या, आनी म्हाका याद जाता की जेन्ना हांव स्कुलान आशिल्लें तेन्ना आमी गायड्स आनी स्काउट्स घेतिल्ले, तेन्ना ते वॉगल, मागीर तो स्कार्फ, मागीर आमी जर काम केलें जाल्यार त्या स्कार्फाक एक गांठ बांदपाची, अशें आसता न्ही. सो इतल्या साद्या, म्हणजे साद्या म्हणना हांव, त्या वेळार सुद्दां आमकां ते युनिफॉर्म घालप, म्हणजे वी यूज टू फील व्हेरी प्राऊड. मॅडम, जेन्ना तुमी फर्स्ट टायम हो युनिफॉर्म घालो आनी फर्स्ट टायम तुमी जज म्हणून बसली, एक्झॅक्टली तेन्ना तुमकां कितें दिसलें? It was it was really something very different. And I'll tell you, Charushila, that if you are supposed to wear the uniform of your profession, in whatever profession you are, please wear that, because it gives you a sense of devotion and dedication to the profession. It's like when you're well dressed,
यू सी द डिफरन्स वेन यू आर वेल ड्रेस आनी तूं बेश्टे कॅज्युअली न्हेसता पळय तेन्ना एक तुका- डिफरन्स आसता न्ही. एक वेगळो आत्मविश्वास मेळटा. So you have to use the uniform, and I tell many of the newcomers when I was in judiciary that please wear your uniform and come properly, because they have to wear that band and all, so dress and all. Nowadays it's a little trendy that you wear like a little something a little different, but so you have to, especially newcomers and all, have to follow the code. ओके. मॅडम, हांव धन्यवाद म्हणटा नूतनतारी विनिता सावंत आणि ब्लॉसम हांकां की तांणी हो प्रश्न विचारलो आनी तुमी आमकां इतली सगळी म्हायती दिली. मॅडम, म्हाका एक मनान प्रश्न आयलो, सगळ्यांच्याच आयला आसतलो. अशें म्हणटात की शाण्या मनशान कोर्टाची पायरी चडची न्हय. Yes, that is also. आनी तुमी इतली वर्सां ह्या फिल्डान आसा, तुमी कितें सांगशात आमच्या हांवूय तेच सांगता की एनी वायज पर्सन शूड नॉट कम टू द कोर्ट because it causes a lot of stress. You are very stressful because your case is pending in the court. Then it sometimes takes many years. Sometimes it gets over fast. It depends how the case goes, how much it is contested. तरी सामकें कंटेस्ट केलें जाल्यार ते तशेंच लांबचे लांबूच जाता, बेगीन सोंपना. पण हाका उपाय आसा. पण कोण ते they should try to do this. Go and make an application for filing for a mediation or लोक अदालत. आतां हे चडशी लोक करना कित्याक तांकां खबर ना जाल्यार तांकां वचपाक करपाक नाका, कित्याक तांकां चड केस्तांवूच करपाक जाय. दे वॉन्ट टू बी लिटिगेशन ओनली. दे हॅव अ लॉट ऑफ एगो. सो हे तरी आसा जाल्यार mediation, लोक अदालत, you can very well go. You tell the judge, place an application for mediation, we want a mediator, आनी ते 60 ना 90 डेजा भितर काबार जाता. पण पळय कितलो फायदो आसा. पण तरी पूण तशें मनशाचो इगो सगळें ना करता. हय. So that is why I would say, please don't approach the court, settle your cases. आनी आतां कितें अशें ना की तूं कोर्टान येतकीच ती सेटल जातलें म्हणून केस इफ यू वॉन्ट टू. ना, आतां पयलीं सुद्दां प्री मेडिएशन म्हण आसता, प्री लोक अदालत म्हण आसा. म्हणून केस कोर्टान घालपाक पयलींच न्ही, यू कॅन मेक दीस एप्लिकेशन. अदर पार्टी वील बी कॉल्ड ऑल्सो. सिट, नेगोशिएट, डिस्कस आनी सेटल कर मॅटर. ओके. मॅडम, आतां तुमी पयलीं म्हणिल्लें न्ही की बायलां खातीर समजा कितें तांचे प्रॉब्लेम आसा जाल्यार गव्हर्मेंट एडवोकेट दिता, फक्त तुवें वचून थंय सांगपाक जाय लिगल सेलाक. तशें मॅडम आतां समजा एक म्हजी केस चलता आनी म्हाका वाज आयला जाल्यार तुमी म्हळें की हांवें एप्लिकेशन करप. हय, यू कॅन मेक अशें म्हाका कोण थंय सांगना. अशें कावन्सिलींग करपाक बी तसो एक वेगळो ना, पण अवेरनस आसा. ओके. अवेरनस चलता. लिगल सर्विसीस इन्स्टिट्यूशन्स ती अवेरनस दितात. ओके. मॅडम, आमी खूब उलयली, तुमी खूब म्हायती दितात. तुमी सांगला तशें प्रत्येकान आपलो इगो कुशीक दवरून जर फुडें वचत जाल्यार आमच्यांनी खूब कितें तुका लॉट ऑफ शांती मेळटा न्ही. यू गेट अ लॉट ऑफ पीस. ना सदां स्ट्रेस मागीर कितें जातलें. सो आयकपे न्हू, आमच्या स्टुडियोत आसा एक प्रसन्न अशें व्यक्तिमत्व, सायोनारा तेलीस लाड. तांची वळख करून दिवपाक सुद्दां म्हाका वेळ ना, तरी सुद्दां मॅडम हांव सगळ्या म्हज्या आयकप्यांक सांगता की एक पत्रकार म्हणून तुमी अनेक मॅगझिनांनी, तशेंच नवीन टायम्स, हेराल्ड, गोमंतक टायम्स, गोवा टुडे, सुनाप्रांत अशा मॅगझिनांनी बरयल्या. आनी त्या भायर तुमची खाशेली वळख म्हळ्यार आमच्या आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान तुमी युववाणी कार्यक्रम सादर केल्यात. आनी आयकपे न्हू, जेन्ना मॅडमीचो हो बायोडेटा आशिल्लोच, तरी सुद्दां मॅडम जेन्ना स्टुडियोन आयली तेन्ना आमकां मॅडमीन जे आमच्या कामकाजाची म्हायती दिली. मॅडम, परतून एकदां सांगात, जेन्ना तुमी युववाणी कार्यक्रम करताली तेन्ना एक्झॅक्टली कशें करताली काम? इट वॉज सो डिफरंट. द होल एटमॉस्फियर वॉज डिफरंट. आमी कितें उलोवपाक जायनाशिल्लें, हांसपाक जायनाशिल्लें, कसले जस्ट फ्री फ्लोईंग वर्ड्स वी कूड नॉट यूज एज इट is used now. At that time everything was so formal. Script बरयताली. We used to write a script as well, and we had to stick to that script, and everything was so formal that you could not do anything what
now I'm seeing. Now it is like very casual. You laugh, you crack jokes, you make the environment so different. That is a great difference. मॅडम तुम्ही म्हाका दिसता आतां तुमकां सुचूंक ना, तुमी जेन्ना स्टुडियोन आयली तेन्ना तुमी अनेक जाणांची नांवां घेतली, जशे की कौशिक सर, मागीर मजुमदार, आनी तुमी लायब्ररीन तुमी काम केलें, टेप्स आशिल्ल्यो, रेकॉर्ड्स Correct. We used to आशिल्ल्यो, go check those records down in the library before. मागीर तुमी स्क्रिप्ट बरयताली. Yes, सो मॅडम yes. आनी आतां जेन्ना तुमी आमच्या स्टुडियोन आयल्या Yes, तेन्ना lot फक्त of- कंप्युटर, Yes, सगळें डिजिटायज, yes. आनी पूण मॅडम एक तुमकां मान्य करचें पडटलें, त्याच डेडिकेशनान आमी काम करतात. Yes, that's true. सो मॅडम आनी हें सगळें कित्याक जाता की आतां There's a ह्याच- change of technology. ना, and all. आनी मॅडम पळया ना, डेडिकेशन कित्याक म्हणटा, आतां हांवूच हो कार्यक्रम करता, फोन इन हय, आसतली, हय. हांव डिफरंट पर्सनॅलिटीज फ्रॉम डिफरंट Correct. फिल्ड्स. आतां तुमी कायद्याच्या मळावेली एक जाणकार म्हालगडी तुमी, पूण जेन्ना हांव आकाशवाणी वेल्यान अशें तुमचे कडेन मॅसेज करता किंवा उलयता तेन्ना तुमी रोखडीच हय म्हणटा. सो मॅडम हांव परतून एकदां तुमकां धन्यवाद म्हणटा, आमच्या कार्यक्रमात तुमी येवन आमच्या आयकप्यांक म्हायती दिली. मॅडम 2 प्रश्न म्हज्या कडेन आयल्यात, ताज्या पयलीं तुमकां विचारता, विचार. संगीत कशें कितें तुमच्या तुमच्या लायफाचो Music. एक तो भाग. सो जेन्ना काम करतात तुमच्यो भावना सांगात, हांव उलयना. Okay. I am very passionate about music. Very, very passionate about music. In fact, I have learned to play the violin, Okay. but I stopped playing the violin after college. The last I played was in college, Chogle College, for that festival what we have. And yes, music is a therapy. It's, you just listen. See, we listen to music when we are sad. We listen to music when we are happy. बरोबर. So, music plays a very important role in everybody's life. There won't be any person who will say we don't like music, isn't it? And it's very therapeutic. It makes you happy. बरोबर. This is my personal experience. So, म्हाका खूब जाण विचारता, तो सदांच हॅपीच आसता, हॅपीच आसता. Yes, I'm happy because कितें आसा, this music, it gives you a very different atmosphere. It relaxes you and it's really nice. So, I always promote music. मॅडम आमी तर संगीत आमच्या जिणेचोच एक भाग. हय. अशा अनेक कलाकारांच्या आवाजाच्या फाटल्यान जेन्ना आमचो आवाज वता तेन्ना Correct. इट्स अ प्राऊड फिलींग. मॅडम कार्यक्रमा कडेन वचुया. सीमा वळवयकार ताणें फोंड्या सावन आमकां फोन केला. त्यो विचारतात, कौटुंबीक हिंसाचार कायदो एक्झॅक्टली कितें आनी तेन्ना कितें करप? म्हणजे म्हाका दिसता की समजा तांकां विचारपाक जाय की इफ शी इज ते सफर जाता जाल्यार कितें करप? Ata, this Domestic Violence Act, it is a special act for the women. आनीक परत म्हणटा हांव की हे बायलां खातीर स्पेशल केल्ले आसा हो कायदो, पण बायलां लेडीज शूड नॉट misuse it. बरोबर. Because there are a lot of cases where the women also misuse the law. So, खरें डॉमेस्टीक वायलन्स जाता, अत्याचार जाता, वर्बल अत्याचार म्हळ्यार तोंडांनी इन्सल्टींग करपाचें, फिजिकल मारपाचें आसता, सपोज यू आर अब्युज्ड, यू आर बिटन, इकनॉमीक अब्यूज, तुका पयशे मेळना, पयशे दिना फॉर युअर लायवलीहूड ऑर युअर प्रॉपर्टी जी आसता तुजें, तुका तुजी प्रॉपर्टी दिना, स्त्रीधन आसता पळय, आमी स्त्रीधन म्हणटा, स्त्रीधन दिना. सो दॅट वील ऑल बी इकॉनॉमीक अब्यूज. आनी सेक्शुअल अब्यूजय आसता. समटायम्स कितें आसता, दी हजबंड, he sexually, husband or now there are even live-in partners are covered. So your partner, I will say partner. So your partner, he is sexually abusing you. And you don't like it and you don't want it, and the abuse is such that you cannot bear it. So these are the types of abuses under the Domestic Violence Act. Now आता तुका अशें कितें एनी वन यार सगळे जाता जाल्यार तुजेर असले अत्याचार जाल्यार यू कॅन ऑलवेज गो टू दी प्रोटेक्शन ऑफिसर. आतां कितें आसा, प्रोटेक्शन ऑफिसर तुका 14 प्रोटेक्शन ऑफिसर्स आसा. One in each taluka. There is 12 in each taluka protection officers, and 2 are there in district, north and south district. So you can approach the
protection officers, and they are available in the collector's building or wherever they have been assigned to sit, in the panchayat or wherever, social welfare office. Okay. So you can go there, and if you're a little confused about the things or something, you can always approach the police. The police are the persons who know everything and will guide you also. But in under domestic violence, there is a special called the protection officer. आणि तुका एक सर्विस प्रोवायडरय आसता. They are also by the government, like counselors. And like फाटी कितें आसता, you are abused so much that you don't have that mindset. हय तुका मागीर मनस्थिती आसना जेन्ना आउट ऑफ ट्रॅक वता तूं मागीर तें कांयच जायना कामाक. सो तुका काउन्सिलरी मेळटा एंड ऑल्सो इट्स गुड. मागीर द प्रोटेक्शन ऑफिसर वील हेल्प यू टू फायल द केस इन द कोर्ट बिफोर द मॅजिस्ट्रेट. आतां तूं कोर्टान येता की मागीर कितें जाता ते मॅजिस्ट्रेटा समोर कितें आसा, तूं कितें मागता. तूं आतां रेजिडन्स ऑर्डर मागता, तुका घरांतल्यान भायर काडला जाल्यार तुका किंवा स्त्री धन म्हणुया, हय स्त्री धन जाय आनी तुका तें परत व्हरपाक जाय. आनीक तुजी भुरगीं आसा ताका भुरग्यांक आनी तुका पयशे मेळना, यू आर नॉट वर्कींग, युअर चिल्ड्रन आर नॉट गिवन मनी. ओके. कस्टडी भुरग्याक काडून तुका घरांतल्यान भायर काडटा जाल्यार अंडर दीज यू गेट रिलीफ. तुका प्रोटेक्शन ऑर्डर मेळटा इफ यू आर थ्रेटन्ड. यू गेट रेजिडन्स ऑर्डर if you have been living in a shared household, means in that household you have been living with your husband or maybe your in-laws, everybody. तुका थंय रावपाक ऑर्डर मेळटा कित्याक तुका ते एका फाटी झगडीन ते काडटा भायर न्ही, खंय वतलो, वे यू वील गो. सो यू कॅन गेट अ प्रोटेक्शन ऑर्डर. कस्टडी ऑर्डर भुरग्याचेय कस्टडी ऑर्डर मेळपाक शकता तुका. आनीक रेजिडन्स ऑर्डर वेर यू कॅन स्टे. सो ऑल दीज ऑर्डर्स आर अवेलेबल when you asked on priority. That is why we have something called interim order. Interim order म्हणल्यार तुका full case काबार जावपाक it's not required. तुका मदी म्हणल्यार आयकून इनिशियली बिफोर maybe 1-2 hearings you file that application. ताज्या पयलीं म्हाका एक विचारपाक जाय तुमकां. समजा आतां हांव ते कितलें सफर जाता आनी आय गो टू दॅट ऑफिसर, ती केसूच फायल करपाक जाय काय मिडिएटर पयलींच जावन नाका. तुका जाय जाल्यार यू कॅन डू इट अंडर मेडिएटर ऑल्सो. यू कॅन ट्राय इट एज अ प्री-मेडिएशन. ओके. सो इट्स देर आर वेरियस ऑप्शन्स अवेलेबल टू यू. कित्याक न्ही म्हज्या मनान एक हें आयलें. आतां समजा म्हाका म्हज्या घरची त्रास दिता आनी जर तांकां म्हाका भिश्तावपाक जाय, कित्याक सो दॅट ती म्हणजे थोड्या कडेन कितें आसता मॅडम, अब्रू म्हणून आसता न्ही, अशें जाता जाल्यार हांव अशें करता. सो म्हाका जर तांकां हेंच करून जाय जाल्यार तशेंय जाता काय म्हणून काय ती केसूच लडोवंक जाय. माय पर्सनल व्यू इज दॅट the laws are there. Yes, we need to follow the laws. But since this is a family matter, why not take the services of a mediator? Okay. Why not take the services of a counselor? So, and these are available. Mediator is available. Pre-mediation is available in the court. You can file an application and say, call my in-laws or call my husband and let us appoint a mediator so we can sort it out. पूण कायदो तुका एका बायलेक मदत करता. हय. मागीर हो आसा डॉमेस्टीक वायलन्स, ते तरी ना जाल्यार हे घालून सुद्धा तुका मेडिएशन बी सगळे सेटलमेंट बी करपाक मेळटा. सो आनी तुमी म्हळें की इंटरीम ऑर्डर म्हणून आसता, ती वर्साच्या वर्सा ते चलना ना. हे मदीं मेळटा तुका. कितें इफ यू वॉन्ट युअर कस्टडी ऑफ युअर चायल्ड, तुका रावपाक रेजिडन्स ऑर्डर जाय जाल्यार तुका मदीं मेळटा. पूण हे सगळे मागीर एंडाक मागीर परत फायनल ऑर्डर जातले. ओके. हे मदीं कित्याक एके फाटी ते बायलांक कांय ना न्ही, खावपाक जेवपाक म्हणून पयशे जाय म्हणून मेंटेनन्स जाय, तुका त्या क्षणाक हेल्प करता. सो सीमा वळवयकार फोंडे सावन तुका धन्यवाद म्हणटा. कौटुंबीक हिंसाचार कायद्या विशीं तुवें प्रश्न विचारलो आनी मॅडमीन आमकां उत्तर दिलें. मॅडम, फुडलो प्रश्न न्ही, बायलांच्या सशक्तीकरणांत कायदो कितें करता, हो प्रश्न आमकां विचारला ताळगांवच्यान माया प्रभुदेसाय. ते म्हजे एक रेग्युलर आयकुपी. सो ताणें प्रश्न विचारला की बायलांच्या सशक्तीकरणांत कायद्याच्यो कितें तरतुदी आसात. सो म्हजें सांगपाचें हें आसा की आमकां बायलांक बरेशे लॉज आसा. तातूंतल्यान थोडे सांगता कसले लॉज कॅन हेल्प दी विमेन. आमकां ते सेक्शुअल हॅरेसमेंट ऑफ वुमन एट वर्क प्लेस आयकले, यू हॅव हर्ड अबाउट दीस. And it's a preventive law, it is a prohibitive law, and also it redresses the grievance. So this is a very good law for the women, and if there is any harassment in any workplace,
So women should come forward. Again, I'm saying please don't put false cases. बरोबर. Because you sometimes tend to put these false cases as well. एका बायलेक जर बेठीत तिडोक बिडोक आयली जाल्यार हय, चल घालुया हय, कात्रासान हय. अशें ना, आनी जावंक जायना. कामूय सारकें करना जाल्यार ऑफिसान लेट येता, मागीर आळशीपण करता ऑफिसान, आनी मागीर बॉस यार तुजी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट तुका सांगता तूं सारकें करना काम, हें करना हें कर, मागीर घालपाक कितली खरी उलयली न्ही म्हणून म्हाका हांसूंक आयलें. ओके. म्हणून असले जावपाक जायना. जायना. खरे प्रॉब्लम आसा यू फायल दॅट. मागीर आमकां हेय आसा, वी हॅव दी भारतीय न्याय संहिता ऑल्सो वीच हेल्प्स दी वुमेन अंडर रेप मॉलेस्टेशन केसीस. मागीर यू हॅव ऑल्सो प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्शुअल ऑफेन्सीस. पॉक्सो म्हणटा आमी, यू मस्ट हॅव हर्ड अबाउट पॉक्सो केसीस नो. सो दीस ऑल्सो हेल्प्स दी चिल्ड्रन. देन गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट आसा. हॅव यू हर्ड अबाउट गोवा चिल्ड्रन्स हय, एक्ट? हय, हय. चिल्ड्रन्स कोर्ट आसा गोंयांत. बाल एकच कोर्ट, न्यायालय. हय. एकच कोर्ट आसा फुल ऑफ इंडिया. इट्स अ व्हेरी युनीक कोर्ट ओनली इन गोवा. ओके. सो हियर ऑल्सो दिस चिल्ड्रन, बिकॉज दे आर कवर्ड, the females also are covered here. It is gender neutral, these laws of course. And then yes, domestic violence I already spoke about. And Legal Services Authority Act आसा म्हणून हांवें सांगलां what is available. आनी तशे बाकीचे आसा, प्रोहिबिशन ऑफ चायल्ड मॅरेज, डावरी प्रोहिबिशन एक्ट, तशे भरपूर तशे लॉज आसा. सो माया प्रभुदेसाय, तुज्या प्रश्नाक जाप मेळ्ळ्या. तुवें प्रश्न केलो म्हणून तुका धन्यवाद. मॅडम, तुमी कायद्याच्या मळार इतलीं वर्सां काम केलां आनी तुमकां अनेक पुरस्कार मेळ्ळ्यात. आदर्श महिला आंतरराष्ट्रीय वुमन्स अचिव्हर अवॉर्ड, मागीर बिझनेस गोवा, इनक्रेडिबल गोवा, ह्या क्षेत्रांत तुमकां अवॉर्ड्स मेळ्ळ्या. तुमी फेस्टिवल स्टायल बुक ऑफ पिकॉक मॅगझीन तातूंतूय म्हणजे इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडियांत तुमकां आय फीचर्ड इन दॅट लायफस्टायल मॅगझीन. तुमी तातूंत वांटेकार जाल्यात. मागीर दैनीक गोमंतक, द फेस ऑफ द इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल. सो अशी अनेक अवॉर्ड्स तुमकां मेळ्ळ्या. मॅडम, कायदो, मागीर तुमचें सामाजीक कार्य आनी हे सगळे अश्यो सगळ्यो एक्टिविटीज हे कशें जाता? म्हणजे तुमी कशी? खूब जाण म्हाका विचारता हे प्रश्न की तूं अशें इतले सगळे कशें मॅनेज करता. अँड नॉट ओन्ली दीस, आय ऑल्सो मॅनेज माय होम, माय कुकींग अँड किपींग माय हावस माय सेल्फ. आय डोंट कीप एनीबडी टू डू द कुकींग. सो आय एम स्पेशली सेईंग दीस ऑल्सो. सो कितें आसा, सी, यू हॅव टू हॅव अ पॅशन. You have to have a drive. I don't like sitting idle. I may be very hyperactive. I've been very hyperactive right from my childhood. Okay. So ye karta te karta maka ni baspak जायना. So I keep doing the things which I like, where I feel I should contribute to the society. So I love doing it and I do it very passionately. तुका न्यू passion जाय. आनी एक टायम म्हाका अशें दिसता की you are come into this world. कितें तरी करपाक जाय. बेश्टे येवन आयडल बसून काय करपाक विदाउट डुईंग एनीथींग. वी शूड नॉट लीव फ्रॉम युअर. डू समथींग, लीव युअर फुटप्रिंट्स. मॅडम, म्हाका एक कोट याद जाता. पु ल देशपांडे साहित्यीक, ते कितें म्हणटात की तूं जेन्ना नोकरी करता तेन्ना ते पयशे तुका जगपाक उपयोगी पडटा. पूण जेन्ना तूं एक कला किंवा कलेच्या मळार तूं वावुरता, ती खोशी न्ही तुका जगपाक शिकयता. सो तांची हीच उतरां मॅडम तुमकां हांव डेडिकेट करता. थँक्यू. एब्सोल्युटली ट्रू. बिकॉज आय एम व्हेरी कंटेंट with what I have. I have no greed. I have no ambitions. Whatever comes my way, कितें opportunities येता, म्हाका कितें करपाक जाय, I do it very with full passion. मॅडम, तुमचो आदर्श? So my आदर्श would be, yes, I would like people not to waste their time. ना, तुमचो रोल मॉडेल मॅडम. तुम्ही कोणाक आदर्श मानतात? Okay, so role models, see, there are many persons who have given me a thought to think. Different people will inspire you in different ways. Okay, so I don't have a particular role model as such. Okay. From everybody, whoever I meet, I come across, and I feel that there is something I can learn from this person. This person is very inspiring. I take a little from each person.
सो म्हाका दिसता की तुमच्या जिविताच्या दर एका मोडणार, दर एका खिणाक तुमकां जो कोण एक व्यक्ती मेळटा ताच्या पासून तुमकां शिकूंक मेळटा जाल्यार मेळटा तो तुमचो आदर्श. कोण एकच अशें ना म्हाका की बाबा अमकोच आसा हो म्हजो रोल मॉडेल. आय लायक टू टेक द गुड थिंग्स फ्रॉम डिफरंट पीपल. मॅडम आनी एक व्यक्तिगत प्रश्न, आतां तुमी इतलें सगळें काम करतात, तुमकां कोणाचो आदार आसता? It's my own self, I think. I should say that because I am the one who pursues and I'm the one who puts in effort. And of course, with the support of family. But ultimately, it is you yourself who has to push you forward and take the initiatives. एक म्हाका उतरां एक आवडटात की अशें म्हणटात की आपलो खुरीस आपणे आपल्याच खांद्यार मारपाक जाय, पूण तो जर उमेदीन मारचो जाल्यार एक लायफ तुका वेगळें हें दिता न्हय, उमेद दिता. आनी म्हाका दिसता की मॅडम तुमकां ही उतरां खूब लागू जातात. तुमी म्हणटात की आपूण स्वता आपूण सगळें करता आनी आपल्याक ती खोशी मेळटा. मॅडम खूब बरें दिसलें तुमच्या कामकाजाच्या विशीं, तुमच्या सगळ्या हॉबीज जावं तुमचें काम कशें चलता घरांतलें भायलें. धन्यवाद. मॅडम निमाणी एक 5 मिनटां म्हज्या हातांत आसात. ओके. तुमची मॅसेज कितें आसतली? म्हजी मॅसेज, yes, as always, I will leave this message behind that we, irrespective of gender again, this is a message going out to everyone to be content with what you have, empower yourselves with education, empower women should empower themselves economically as well. Do not depend on parents or your husband or sons. Move out and do whatever you love doing, whatever you're passionate about, do it. Take opportunities. Whatever opportunity comes your way, do not let it go. Take that opportunity and move forward and make use of life. You get just one life to live. So live it to the fullest. मॅडम खूप पॉझिटिव्हिटीन भरिल्लो हो तुमचो संदेश. एक प्रश्न विचारपाचो मनात उरलो. मॅडम तुमी तुमच्या आई बाबाक नाका म्हणून तुमी फिल्मान गेली ना, तुमकां तांच्या मता प्रमाण तुमी शिकली, तुमी हें केलें, अशें दिसता की आपणें कितें काम करपाचें उरलां म्हणून? I have actually done many things, journalist, judge, advocate, broadcaster, author, so many things I have done. So whatever things are left to do and whatever comes my way, हांव ते करतलें. मॅडम आनी एक तुमकां विचारता की अशें खुबश्या वेळार जाता की आपल्याक जाय तें सगळें मेळना, मागीर आमी कितें तरी करतात, मागीर तातूंतूय जर आमकां यश मेळ्ळें ना जाल्यार तुमी आतां इतली अनुभवी मनीस, अशा वेळार तुमी आमकां कितें संदेश दितली? See, life is full of challenges, okay? And it's not that की लायफ तुका सगळें बरें मेळटलें. It's like season. पावस येता, विंटर येता, समर येता, तो सगळें तशें आसा. So it is how we react to it. So we have to try to overcome the challenges, and when we overcome the challenge, that's why I said we need to be resilient. So it's only when you overcome the challenges, when you overpower them and come out successful and experience it, that is when you have made yourself more worthy. मॅडम हांव तर अशें म्हणन की तुमी न्यायदानाच्या मळार खूब काम केलां, खूब तुमचें नांव आसा, पूण जर तुमी वकिली क्षेत्रांत येवं नाशिल्ली जाल्यार तुमी एक खूब बरी टिचर जावं येताली. समजावप हो तुमचो खूब बरो गूण आनी इट इज जस्ट कन्विन्सिंग. सो मॅडम तुमकां आकाशवाणी परिवार आनी म्हजे आयकुपी धन्यवाद म्हणटा, तुमकां शुभेच्छा दिता. मॅडम वता वता तुमच्या आवाजांतलें एक पद कित्याक तुमकां गावप खूब आवडटा. This is a little bit of a surprise to me, but yes, I love. So I'll just sing 2 words, okay? 2 lines. हमको मन की शक्ति देना, मन विजय करे, दूसरों के जैसे पहले खुद को जय करे.
हमको मन की शक्ति देना. सायोनारा तेलीस लाड. वकिलीच्या ह्या क्षेत्रांत आनी न्यायदानाच्या मळार आपली अशी एक खासा सुवात आशिल्ली ही व्यक्ती. तांकां हांव परतून एकदां धन्यवाद म्हणटा. धन्यवाद मॅडम. थँक यू व्हेरी मच. आणि तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. वेळ जाल्यार निरोप घेवपाचो. नमस्कार. देव बरें करूं.